नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार। आतां पळोवया आयच्यो खबरो। बिहारात वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर वेगवेगळ्या फुडाऱ्यांचे दौरे सुरू आसात। भाजपाचे वडील फुडारी अमित शहा बिहार भोंवडेर आसात। आयज ते थंय पक्षाच्या कार्यकर्त्यां वांगडा वेंचणुकेच्या रणनिती विशीं चर्चा करतले। मजगतीं पटनात आयज मंत्री शहा आनी एलजेपी फुडारी चिराग पासवान हांची भेट घेतली। बिहारांतल्या वेंचणूक रणनिती विशीं दोनूय फुडाऱ्यां मदीं हे वेळार चर्चा जाली। मुलाकात कर कर आने वाले दिनों में कैसे हम लोग कैंपेन को और ज़्यादा साथ मिलकर मजबूत कर सकें, ताकि हर वो सीट हम लोग जीत सकें जिससे एक बड़ी जीत, एक ऐतिहासिक जीत एनडीए की हो। और ये होना भी है। जिस तरीके से महागठबंधन में सिर्फ उटव्वल चल रहा है, एक दूसरे के घटक दल के प्रत्याशी अपने ही प्रत्याशी के सामने उन्होंने नॉमिनेशन किया है। पासवान आणि विरोधी पक्षांचेर टीका करत म्हळें की दोनूय युतींच्या विचारात फरक आसा। 90 के दशक में बिहार की परिस्थितियां थी, ये तो किसी से छुपा नहीं है कि किस तरीके से हत्या, अपहरण, लूटमार, डकैती सब चरम सीमा पर था। किस तरीके से उद्योगों को यहाँ आने से रोका गया, किस तरीके से एक बिहार वेंचणुके खातीर पयल्या पावंड्यावेल्या वेंचणुकेचे नामांकन अर्ज भरपाची निमाणी तारीख सोंपली, पूण आजून लेगीत महागठबंधन वांगड्यां मदीं जागे वांटपा विशीं एकमत जाल्लें दिसून येना। महागठबंधनान आपल्या मदीं एकमेका विरोधात उमेदवार रिंगणांत देंवयल्यात। लालगंज आनी वैशाली मतदारसंघात काँग्रेस आनी आरजेडीत आपापले उमेदवार एकमेका विरोधात उबे केल्यात, जाल्यार बछवाडा, बिहार शरीफ आनी राजा पाखड मतदारसंघात सीपीआय आनी काँग्रेसीन एकमेका विरोधात उमेदवार उबे केल्यात। तारापूर मतदारसंघात व्हीआयपी आनी आरजेडी आपापले उमेदवार एकमेका विरोधात देंवयल्यात, जाल्यार कहलगांव जाग्याचेर आरजेडी आनी काँग्रेसीन एकमेका विरोधात उमेदवार उबे केल्यात। महागठबंधना बरोबर जागे वांटपाचेर एकमत जावंक नाशिल्ल्यान राष्ट्रीय लोक जनशक्ती पक्षान सगळ्या मतदारसंघान आपले उमेदवार उबे केल्यात। ह्या पक्षाचे अध्यक्ष पशुपती कुमार पारस आनी महागठबंधना बरोबर एकमत जावंक नाशिल्ल्यान पक्षान आपलेच उमेदवार उबे करपाचो निर्णय घेतला अशें सांगलें। हो, लेकिन खैर उतना विवाद में मैं नहीं जाऊंगा। गठबंधन नहीं हुआ और हमारी पार्टी का संगठन पूरे बिहार में है और खास के हमारे साथ में जो हमारा दलित सेना है वो काफ़ी मजबूती के साथ बिहार में है। हमारी पार्टी और हम लोगों ने फैसला किया कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे। आज तक टिकट का फाइनल नहीं हुआ, अब क्या होगा? अब जब टिकट का फाइनल नहीं हुआ तो अब क्या होगा? लेकिन ये बिहार के लिए मेरे हिसाब से दुर्भाग्य है। हरियाणाचे मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी आनी नितीश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला एनडीएच्या सरकारान बिहारात विकास घडोवन हाडला। हाका लागून बिहाराच्या नागरिकांनी एनडीएचे सरकार घडोवन हाडपा खातीर मतदान करचें अशें आवाहन केलां। गरीब को और गरीब करना, व्यवस्थाएं चरमरा गई थी और लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था अगर आज भी का युवा हमारा उस दौर को याद कर ले। संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आणि उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या लखनौत ब्रह्मोस एरोस्पेस युनिटान तयार केल्ल्या ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राच्या पयल्या गटाक बावटो दाखोवन सुरवात केली। हे वेळार उलयतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी पाकिस्तानाचो दरेक इंच ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राच्या रेंजीत आसा आनी ताची ताक पुराय देशाक खबर आसा अशें सांगलें। ब्रह्मोस हे फक्त क्षेपणास्त्र न्हय जाल्यार देशाच्या वाडट्या देशी क्षमतेचें प्रतीक आसा अशें तांणी सांगलें। ब्रह्मोस सिर्फ एक मिसाइल नहीं है, बल्कि वह भारत की बढ़ती हुई स्वदेशी क्षमताओं का यह प्रतीक है। एक तरफ इसमें ट्रेडिशनल वारहेड हैं, एडवांस गाइडेड सिस्टम्स हैं, तो दूसरी तरफ यह सुपरसोनिक गति से लंबी दूरी तक मार कर सकता है। स्पीड, एक्यूरेसी और पावर का यह कॉम्बिनेशन ब्रह्मोस को दुनिया की सर्वश्रेष्ठ प्रणालियों में से एक बनाता है। और हमारे लिए गौरव की बात है कि आज ब्रह्मोस भारतीय थल सेना, नौसेना और वायुसेना तीनों की रीढ़ बन चुका है यह ब्रह्मोस। जीएसटी 2.0 सुधारणांक लागून देशाचे अर्थवेवस्थेक व्हड चालना मेळ्ळ्या अशें केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. उत्सवाच्या हंगामांत इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबायल अशा मुखेल वाठारांत विक्रमी विक्री जाल्या अशी म्हायती तांणी दिली. आयज नवी दिल्लीत जीएसटी बचत उत्सवा विशीं म्हायती दिवपा खातीर उद्देग मंत्री पियुष गोयल, अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आनी म्हायती आनी वितरावण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी जोड बसका घेवन जीएसटीचे दर कापल्या उपरांत ताचो फायदो सामान्य मनशा मेरेन पावपाक लागला अशें नमूद केलें. Now all the three rate reductions and across the board and also on bringing down the slabs 4 to 2 and looking at simplification of the process for the new registrant who will come in for GST registration or for those who are filing their returns every month. They may file the returns quarterly, but monthly payments also happen. So that process was also simplified, and above all, the classification related issues, which led to a lot of questions and confusion in the minds of people, and which also took a lot of court's time, have all been ironed out. So having done that, and having done that well in time for Deepavali, in fact, launched it on the first day of Navratra, I feel the people of India have received it well, in that you find a lot of comments coming from the ground. ह्या संदर्भात उलयतना म्हायती आनी वितरावण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी फाटल्या नवरात्री महोत्सवात नोंद जाल्ल्या विक्रीच्या तुळेत अनुवर्साच्या नवरात्री हंगामात इलेक्ट्रॉनिक्साची विक्री 25% वाडल्या अशें सांगलें. इलेक्ट्रॉनिक्स की रिकॉर्ड सेल्स हुई है. जितनी भी रिटेल चेन्स हैं उन सबसे जो डेटा आया है उस डेटा के हिसाब से करीब पिछले नवरात्रि के कंपैरिजन में 20 से 25% अधिक सेल्स हुई है. 20 से 25% अधिक सेल्स हुई है. बहुत सारी ऐसी कैटेगरीज है, जैसे 85 इंच टीवी है, उसका तो कंप्लीट स्टॉक आउट हो गया, कंप्लीट स्टॉक सेल हो गया. बहुत सारे परिवारों ने अपने पुराने टीवी को अपग्रेड किया नए टेलीविजन्स में. बहुत सारे परिवारों ने और बहुत सारे यंग नौजवानों ने अपने पुराने स्मार्टफोन को अपग्रेड किया नए स्मार्टफोन से. तो चाहे टेलीविजन्स हो, चाहे वॉशिंग मशीन्स हो, चाहे एयर कंडीशनर्स हो, चाहे मोबाइल फोन्स हो, सेट टॉप बॉक्सेस हो, इन सब की इस धनतेरस इस नवरात्रि में एक रिकॉर्ड सेल्स हुई है. जागतिक अस्थिर परिस्थितीत लेगीत भारताची सुदारणा पळोवन आंतरराष्ट्रीय चलन निधीन देशाचो सुदारणा अदमास 6.6% इतलो वाडयला अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें. उथल पुथल वाला अंतर्राष्ट्रीय माहौल में भारत इतनी तेजी से आगे बढ़ रहा है कि आईएमएफ तक को अपना फोरकास्ट अपवर्ड रिवाइज करना पड़ा 6.6% इस वर्ष की वृद्धि का. पहला तिमाही में फर्स्ट क्वार्टर में हमने 7.8%. चांदेल हसापूर ग्रामपंचायतीच्या सरपंचपदार बाला शेटकर हांची बिनविरोध निवड जाली. हे निमतान थळावे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी ग्रामपंचायत वाठाराक भेट दिवन नव्यान निवडून आयिल्ल्या सरपंचाक परबी भेटयली. थळाव्या वाठाराच्या उदरगतेत ग्रामपंचायतीच्या सहकार्यान भरीव योगदान दितलो अशें आश्वासन आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी हे वेळार दिलें. आयज बिनविरुद्ध ही पंचायत आयज निवड जाल्ली आसा आनी आमचो सरपंच आसा आमचो बा शेटकर आनी आयज खूब बरें दिसता जे आयज बिनविरुद्ध ही पंचायत हांगासर येयल्ली आसा. खूब बरें दिसता जे पळय आयज चांदेल गांवान, कारण तेणी सांगलेलें आसा कित्याक ताका प्रावड फील करता तेज्या गांवान जे आयज तेणी बिनविरुद्ध येयल्लो आसा. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT app सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप डावनलोड करचो आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.